शिवर्तमानात आमी आयकलां प्रवादीन आना सांते प्रायत विधवा ती आसली. जायतीं वर्सां देव मंदिरांत ती सारता, कितें कोत्ता, उपास, मागणे, दोनवंद, आनी ती आशेन रावला केन्ना तो सोडवंदार येतलो. आनी मी आयकलां ते बाग तिका फावो जाता. त्याच वेळार मारिया जुसे बालका जेजूक घेवन देव मंदिरांत भितर सरतात. आनी जेन्ना ती देव मंदिरांत बालका जेजूक पळयता खुशालकायेन ती परगोटणी करता. म्हगेलो भाव भयणीनो, आना जाणटे प्रायर पर्यंत देवाची खुशी नेम कायदे तिने पाळले देखून हे बाग तिका फावो जाले हे सोडवंदार आपल्या दोळ्यांनी पळोवंक. इगोज मातीचे पयत सुबेचे आमकां मेळटात थोडे कायदे, नेम कायदे. पयलो, दर एक आयतारा दीस आमी मिसाक येवची. हो नेम कायदो इगोज मातीन आमकां दिला. कित्याक तिसरो मानमेन आमकां सांगता सोम्याचो पवित्र दीस आमी पवित्र सांबाळचो. आनी कसो आमी सांबाळटले हो पवित्र मिसाक येवंक. मिसाक येता तेन्ना तोच पुर्ण जिवन चालवलो जेजू उंड्याच्या रुपान आमी ताका नमस्कार करता, ताका बुजवण आमी दिता, ताका मान आमी दिता. आनी हे वरवीं देवाचे आसने आमचे मदें हाजीर जाता. देवाची कृपा आमकां मेळटा आनी हे कृपेन आमचें आत्मीक जिवीत वाडत वता. आनी इगूज मातीक जाय आमी आयताराच्या मिसाक येवन हें आमकां बरेंपण आमकां मेळूं. आनी हेच खातीर त्या तुका आनी म्हाका आपयता दर एक आयतार दिसा जे दीस इगोज मातीन फरमायल्यात ते दीस आमी पवित्र सांबाळूंक. दुसरो नेम कायदो आमकां मेळटा जावन आसा वर्साक एक फावटी तरी आमी कुमसार जावची. वर्साक एक फावटी तरी, इट्स अ मिनिमम, उण्यांतले उणें इगोज मात मागता. हो कुमसार कित्याक गरजेचो? कित्याक पातका वरवीं हांव आनी तूं देवाचो संबंद आमी मोडून उडयता आनी पट्टून जोडटल्यो जाल्यार आमकां जाय कुमसार. आनी हेच खातीर इगोज मातीन आपली जानवायेन हो एकचार मनीस जावच्याक तुका आनी म्हाका पोत्तून देव सोशी हाडूंक आमकां भीक मागता. एक फावटी तरी कुमसाराक येयात. पूण इगोज मात म्हणना एक फावटी जायात. ती म्हणटा तिची आशा आसा इगोज मातीची पयत सुबेची आमी जाता तितले फावटीन कुमसार जावंक. हें तिजें मन.